Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 9 आणि 4 नितीचो देव फारीकपण घेतोल्या देवा सर्वेस्परा सूद घेतोल्या देवा हे मुखार प्रितुमेच्या नितीदारा उठ गुरविश्तांक फावो ती मोजरी दी केन्ना पर्यान सर्वेस्परा केन्ना पर्यान नुस्ते मनीस जिखतले जे मिजास करतात गोरवान उलयतात खोटे मनीस आपणा मोदें बोडाय सांगतात तुजे पोरजेक ते चेपतात सर्वेस्परा तुवें विंचून काडलोल्यांक दोग दितात विधवांचो आनी पोद्देशांचो जीव काडटात अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात वयल्यान म्हणटात सर्वेस्पर पळयना जाकोबाचो देव चित दिना मुर्खांतल्या मुर्खानो समजून घेयात आरे पिशानो केन्ना तुमकां बूद येत जाणें कान घडला ताकाच आयकूंक येना जाणें दोळो रुचला ताकाच दिसना जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो कास लावचो ना जो मनशांक जाणवाय दिता ताकाच जाणवाय आसची मनशांची चिंतना सर्वेस्पर वळखता ती बेश्टी फूंक म्हूण तो जाणा सर्वेस्परा जे मनशांक तूं उपदेश दिताय जांकां तुजी समूत शिकयताय तो मनीस भागी नुस्त्यांक फोंड करून जाता म्हणसर ताका तूं विघ्नाच्या दिसा समाधान करताय कित्याक सर्वेस्परा आपले पोरजेक सोडचो ना आपणे विंचून काडलोल्यांक तो सांडचो ना जोडटी नव्यान निती पोरमोणें जातली आनी सगळीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली नुस्त्यांक विरुद्ध म्हजी राखण करूंक कोण उबो जायत खोट्या मनशां विरुद्ध कोण म्हाका तेंको दीत सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक पावंक नासलो जाल्यार हांव रोखडोच नरकांत ओगो पडटलो आसलो म्हजो पांय निसोत्ता अशें हांव चिंत्तां तेच घडये तुजो माये मोग म्हाका सांबाळटा सर्वेस्परा म्हज्या काळजान हुस्के चोडटा तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक सूख संतोश दिता कायद्याच्या नांवान उनीत कोत्तात त्या नश्ट्या मनसुबेदारा बराबर तूंय आसची काय प्रमाणीक मनशांच्या जिवा फाटल्यान ते लागल्यात आनी निरपराधी रोगताचेर शिक्षा फर्मोण मारतात पूण सर्वेस्पर म्हजें कोट आनी म्हजो देव म्हजें कोडप म्हजो आसरो ताच्या नुस्तेपणाचें तो फारीकपण घेतलो तांच्या खोटेपणाक लागून तो तांचो भस्म करतलो सर्वेस्पर आमचो देव।